हाँ कल लिटील फ्लावरान शिकताले आनी तितुनूत तो म्हाका मेळ्ळो आनी तो म्हाजे वन 2 वर्सां धाकटो एन्ड ऑल ऑफ अ सडन हांवें ताका सिगरेट स्मोक करताना पयलें आनी मागीर अशी गजाल कळून येयली की बाबा तो सोरोय पिवपाक लागला म्हणून तो म्हणटालो की आपणांक खूब फॅमिली इश्यूज आसा आनी आपणांक म्हणपाक लागलो आपणांक जाय तशी आपली लायफ एन्जॉय करूंक मेळना एन्ड इट वॉज लायक मनीकूय स्ट्रगल करचें पडटा जें आपणांक खावंक कशें दिसता आपूण खावंक शकना बिकॉज पयशे इतले ना हें ना सो तेच्या खातीर आपणांक जाय तें करूंक कशें दिसता मम्मी आपणांक पिझ्झा खावपाक पयशे दिना हें ना सो आमची जी स्टाफ आसलो स्कूल स्टाफ सो ताका हॅल्प करपाक खूब ट्राय केली तेंच्यांनी मात्तूय आयकनासलो आनी जेन्ना ताका असो टायम जातलो आय डोंट नो त्याच टायमार ताका असो टायम आसलो मायट बी की बाबा ताका सोरो पिवपाक जाय आसलो असो कितें आनी जेन्ना असो टायम येतालो लायक 11-10 तो स्कुलांतल्यान धांवपाक लागतालो आनी तो सोरो पिवन धानल घालता म्हणून तेज्या नेबरांनी कंप्लेन केली आनी पुलीस बी येयले सो पुलिसांनी जेन्ना ताका अशें कळ्ळें की बाबा चडूच हें करता सो ताका आपणा घरान व्हेलो एज ही वॉज इतलो हें नासलो म्हणून आनी ताका जेन्ना तो परत येयलो आपणा घरांतल्यान तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आवयक सारको धमकी दिवपाक लागलो की बाबा इधर हांव तरी सुसायड करतलो म्हणपाक लागलो नाजाल्यार तुमकां तरी मारून कितें तरी करतलो कित्याक आपणाय कडेन जायना म्हणपाक लागलो ही वॉज अ ब्रिलियंट स्टुडंट म्हणजे जर असो तो खूब इंटेलिजंट म्हणजे रोखडो पीक करून घेवपी गोश्टी ताका आजून सुद्दां पयलीं जे हांवें ताका राखी बांदलेली इतक्या वर्सां पयलीं जेन्ना तो आजून सुद्दां ताका याद आसा आनी ही नोज मी एज अ सिस्टर म्हणजे हांव ताका भाव मानता म्हणून जर स्टडीन सुद्दां जर तो फुडें गेलो नॉट इवन स्टडीज बट आदर एक्टिविटीज सुद्दां न्हू खंयच्या तरी तो खूब बरो कितें तरी करूंक शकतालो आपल्या लायफान.